प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे भोव पवित्र राती जेजू क्रिस्त आमचो सोमी मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. देखून हे राती पवित्र सभा आख्खे पृथ्वीमेर शिंपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक सगळे सांगाता मेळून जागी रावूंक आनी मागणें करूंक आपयता. मरणांतलो जिवो जावन जेजू मरणांचें जैत वेलें हें ताचें पास्क. ताच्या पास्काच्या जैतांत आमकां वांटो आसा. तो देवाचें उतर आयकून आनी जेजूच्या मरणां आनी पुनर्जीवनपणाचें कूट समरंभून सोमयाच्या पास्काचो आनी आतां भक्तीपणी उगडास करुया. हे परी ताच्या जैतांत आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या सांगाता देवा सोवे आमी जियोंक पावतल्या. हो आमचो थीर बोरवांचो. आतां आमी उज्याचेर आशिर्वाद घालुया. प्रार्थुया. देवा, तुज्या पुता वरवीं तुज्या पोरसोलाचो उजो भावार्थ्यांक तुवें दिलाय. हो नवो उजो पवित्र कर. आनी हे पास्काचे परबे वरवीं आमच्या काळजांनी स्वर्गाचे ओत्रेक पेटय आनी निर्मळ मनाची आमकां करून सासणाच्या पोरसोलाचे परबेक आमकां पावय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. क्रिस्त काल आनी आयज, ओरोम आनी शेवट, आल्फा आनी ओमेगा, सोट काल आनी शेकडे ताचेच. ताकाच मोहिमा आनी राजपदवी सासणाच्या सासणांक. आपल्या पवित्र आनी मोहिमेवून गाया वरवीं जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आमकां राखूं आनी सांबाळूं. आमेन. उजवाड मोहिमेन जिवंत जाल्ल्या क्रिस्ता जेजूचो धांवडावन काळो कांदार आमच्या काळजां मोतींचो.
O Chrystaco usward, देवाचे व्हड उपकार. O Chrystaco usward, देवाचे व्हड उपकार. O Chrystaco usward, देवाचे व्हड उपकार. Santos Boritsaja देवदूतांच्या दोलबारानो, खुशालका येंगायात स्वर्गीच्या सोडल्या पोदव्यानो, जैतुनाची तुरतुरी वासून, संसाराच्या शिमा पोरयांनी बोरयांतली बोरी खबर मळबा साकून पोरगोट कोरात. जेसू पुनर्जीवन जालो, मरणाचेर सोय ताणें व्हेलें, जैतिवंताक रासाक सोय सोय आखे पृथ्वेच्या रचनानो, उठा उठा सागी साया. Santosan burgotu anonan burgotu, kom shingangason, dolguta burundo majacho gun gun kora, Jesu punorjimon sahalo, taco lok lok taco pursol, tumka prokas borit korta. सासनिक रासान आपले मोहिमेन तारोक सूर्यान आपल्या तेसान तुमचो काळोख नाटाक केलो. आनून बोरीत साथू पवित सोबा आमचे माथे, रोखड्याचे रोडण्याचे दीस सोंपले. आनून तुजो उक्ती दाखोय. ओम केल्या मेंढराची सोयती मुद्रासाची पोतीन तूं सुबागी. सूर्या बोरिताची तुजेर फांगता मोहिमा. जीवन जाल्ल्या सोम्यांक कीर्तून सोयकारार दोनांगा सोमास जाल्या. क्रिस्ती बाबाट्यांचे उदार उल्हासांनी आमचे ये देव मंदिरांता सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. आमची काळसां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांथाय उबारथांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. दिसोन आसलेल्या देवाक सोदपुतवेदारा बापाक आनी ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जेस्तूक कालसा मोनाचे सोगले भोगतीन, तशेंच ताल्ल्याचे सोगले सोगतीन आमी वाखाणूंक आनी किर्तूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
आमचे बोदलेक जेसून सासनाच्या बापाक आदमाचे रीण फारीक केले, पुरविले पातोक मोगान विखरायलोले, आपल्या रोगतान धुवन काडले. खोरो मेंढरो मारून ताच्या रोगतान बाबात्याची दारां पोवीत जातात, तीच आयची पास्काची परब. आदिमागा आमच्या पुर्वसांग इस्रायेलाच्या पुता दुवाक इजिप्तांतली भायर काडून पांय बिसोय नासतना तांबड्या दर्यांतल्यान तुवें उतरशी केली ती रातीच. एका खांब्याच्या उसवारान पातकाचो काळोख दीस पडटायलो ती रातीच. आखे पृथ्वेच्या क्रिस्ती बाबाट्यांक संवसाराच्या खोटेपणांतली सुटका दिवन पातकांचे काळोखांतली भायर काडटा. नव्यान कुरपेन बरोवन नेटयता आनी सोमेस्तांक बराबर देवाचे पवित्रायेन वांटो दिता ती रातीच. मोरण्याच्यो सांखळ्यो तोडून उडोवन चोयताच्यो बावट्यो घेवन जेजू फोंडांतलो उडटा ती रातीच. कितली विचित आमचे थंय तुजी काकूट तुजी दया, कितलो चिंतना वरतो उचारा बायलो आमोलीक प्रमोद माये मोग तुजो. सोडूनचे खातीर गुलामांक दिलोय तुवें तुज्या एकल्याच पुताक. दुबावा बीन गोरजेचें जेजूचें मोरनान नाटक जालां तें पातोक तें आदावाचें. इतलो उत्तम इतलो व्हडतो सोडवोंडार फावो जाल्लो कितलो बागी प्रातो. हे रातीची पवित्रताय खोटेपणान नपयत करता, अपराध सगळे धुवन काडता. पातक्यांक परतून नेणटी करता, दुखेस जालेल्यांक बुजवण दिता. गोरविमानी बागोवन दवरता, दुयेसां उसो पालोवन थांबोवन मोगा खालसा एकवटायता. वेगळी आसत्या स्वर्गाक पृथ्वेर एकामेकाक लागीं हाडता. देवान मनशा मदें सोपूर्णायेन एकवट जोडटा ती बागी रातीच. हे पासोत भोव पवित्र बापा, हे आनंद बोरीत राती खातीर आमी करता ती वाखाणणेची बेटवणी तूं मोय पासान मानून घे. मोवा मुसाच्या वावरान घडलोली तुज्या मोणयारांची हातांतल्यान वोपलोली. तुजे पवित्र सोबीन दोबाच्यान समोर पिली. ही पास्काची वाट तुजे मुखार सोडून दी. तो राता ओनून बापायचे राती उबोन गेल्लो काळोख येना सांग परतो. ही आमची पास्कांची वाट तुज्या नांवान वोपलोली स्तुती गितान किर्तिल्ली. निरंतरी पेटलोली आमचे मोदें आसूं दी. स्वर्गा दिव्या सांगाती थांबोन आसतना पोर सोडून ती तुका मानता तसली सावंदी वोपणी पोर मोडीत. सकाळच्या सुर्याक लेगून मेळून तिचो उसवार. हांव पोरकोंडा तो सुर्या ओस्तूम नाशिल्लो सुर्या, जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. मेल्ल्या मोदो परतलो तो शांतीन आमच्या काळसां भरता. मनशा कुळार प्रकाश घालता आनी तुजे सोबे बापा मोहिमेन बसून रात चलयता. निते काळी सासना सासनांक आमेन.
भोवमोगाच्या भाव भयणीनो, दोगाचीक साकरून आमी सुरू केल्या. आतां शांत काळजांनी देवाचें उतर आयकुया. पूर्वी आमच्या काळार देवान आपले पुढचे कोशीक सोडयली आनी आतांच्या काळार आपल्या पुताक आमचो सुरबुंडार जावच्या कसो पाठयलो तें आमी ध्यानी मोनी नियाळुया आनी हे पास्काचे सोबरोमणेन आमचे भितर सुरू केल्लें सोडवडीचें काम आमचो देव संपूर्णायेक पावो म्हूण मागोवया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. औरंगाबाद देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली. देवान म्हणलें आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्यान मासल्यांचेर, अंतरावेल्या सुकणांचेर, पसपाचे मनशातीचेर, सगळ्या रानवट जनवरांचेर आनी पृथ्वीर सोरपटून भोंवतल्यांक जिवानाचेर तो दोनीपण चलो. देवान आपल्या सारको मनशाक रचलो. देवाच्या सारको ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें चोडात आनी वाडात, पृथ्वीभरात आनी ती तुमच्या हाताखाल दवरात. समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतराळावेल्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वीर जियेतल्या मनशातींचेर तुमचें दोनीपण चलयात. देवान म्हणलें आखे पृथ्वीचेर बी आसता झाडां आनी बी आसलेले फळां दिते रूख हें सगळें तुमच्या जेवण पोसणाक हांव दितां. आनी सगळ्याक रानवट जनवरांक, अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सोरपटून भोंवंक त्या जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवाक पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. देवाचें उतर हे. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कोर. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कोर. आत्म्या म्हज्या ताची स्तुती कोर. सर्वेस्परा कितलो व्हडतो तूं, तेजवंत मोहिमेन भरलोलो. उजवाड प्रकाश फांकयतलो. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कोर. ओ पळय दर्या कितलो रांबलून, तांतून फिरता तिसपा भायर जिवानी. व्हडले धाकटे प्राणी जियेतात. आत्म्या म्हज्या ताची स्तुती कोर. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, मनशाक रचून तुवें एक अजाप केली आनी ताका पातकांतलो सोडून अदीक व्हड अजाप तुवें केलें. पातकाच्या बोलावण्याचेर गिन्यानाच्या उजवाडान झूज करूंक आमचें बळ दी आनी सासणाच्या संतोशाक आमकां पावय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवान अब्रामाची परिक्षा करून म्हळें, अब्राम अब्राम. ताणें जाप दिली, ओ पळय हांगा आसा. देवान आनी एकदां म्हळें, तुज्या एकल्याच अपुरबायच्या पुताक आयसेकाक घे आनी मोरिया गांवांत वच. थंय हांव तुका दाखयतलों. त्या दोंगरार तूं म्हाका ताचो योद भेटयतलोय. देवान दाखयलेले स्वातेर पावतच अब्रामान थंय एक वेळी तयार केली आनी ताचेर जळोव मांडलो. मागीर आपल्या पुताक योद करूंक हातान सुरी घेतली. तेन्ना सर्वेस्परांच्या बडव्यान स्वर्गांत तांदुलो करून म्हळें, अब्राम अब्राम. ताणें जाप दिली, ओ पळय हांगा आसा. देवदूतान म्हळें, तुज्या भुरग्याचेर हात उखलूं नाका आनी ताका कांयच वायट करूं नाका, कित्याक तूं देवाक खरेंच भियेताय म्हूण आतां म्हाका सारकें गमलें. कारण तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सोडलो नाय. तेन्ना अब्रामान आपली तोकली वयर काडली आनी फाटल्यान एक मेंढराक तेंकलो. ताची शिंगां एका झिरकुटान शिरकलोली
म्हणटोच अब्रामान त्या मेंढराक धरलो आनी आपल्या पुताचे सुवातेर ताका भेटयलो. आनी एकदां सर्वेस्पराच्या दुतान स्वर्गांतल्यान अब्रामाक उलो मारून म्हळें, म्हज्या नांवान हांव सोपूत दितां अशें उलयता तो सर्वेस्पर. तुवें अशें केलें आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटूंक फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी अंतराला वेल्या नखेत्रां इतली आनी दर्याचे विळेर आसा ती रेमे इतली तुजी संसद हांव वाडयतलो आनी तुजी संसद दुस्मानाचे दारवंटे आपल्या ताब्यांत करतली आनी तुवें म्हज्या आज्ञा पाळ्ळी देखून तुजी संस्थे वरवीं ह्या संवसारांत त्या राष्ट्रांचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हे. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. सर्वेस्परा तूं म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात, म्हजें दार सोणें तुजे साथीन राखून दवरलाय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, मोसोत मोमूर घोडटा. म्हजी कूड पोरयान सवस्थायेन सुजातोली. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. प्रार्थुया. भोवडत्या देवा आमच्या मुखार बापा, तुजी भुरगीं जावची देणें तूं मनशांक दीत आसाय आनी असो तुज्या बासावणेच्या भुरग्यांचो अंक सगळ्या संवसाराक वाडयत वेताय. तुवें सोपूत घेवन उतर दिलाय त्या प्रमाणें ह्या पास्काच्या गुटा वरवीं तुज्या चाकरा अब्रामाक सगळ्या पोरसांचो बापूय करताय. तर सगळ्या लोकांक तुज्या मोगाच्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचो. त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हळें, तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारताय? इस्रायेलाच्या पुता दोगांक फुडली वाट दवरात म्हूण सांग. तुमची बोडी उबार, दर्याक तुजो हात पाळताय आनी तो दोशी कोर. आनी अशें इस्रायेलाचो पुद्दवो पांय भिसोय नासतना दर्यांतल्यान पोलतडी वेतल्यो. हांव म्हजे वाटेन इजिप्ताची कालसां दारून करतलो आनी ते तुमच्या फाटीक लागतले आनी फारोवाचेर आनी ताच्या लस्कराचेर जैत व्हरून आनी तांच्या रोंगड्याच्या आनी कडेसवारांचें निसंटण करून हांव म्हाका मोहिमा सोडून घेतलो. आनी फारोवाचेर आनी ताच्या रणगाड्यांचेर आनी झुजाऱ्यांचेर हांवें जैत व्हरतोच हांव खरेंच सर्वेस्पर म्हूण इजिप्तकारां मानून घेतली. इस्रायेलाच्या लस्करा फुडें चलतालो तो सर्वेस्पर दूत तांचे फाटल्यान येवन रावलो आनी तेच भाशेन कुपाचो खांबो फुड्यार नासलो तो तांचे फाटल्यान येवन रावलो. हे परी तो इजिप्ताच्या आनी इस्रायेलाच्या फौजे मैदाना मदें रावलो. काळोख जातोच त्या कुपान रातीक उजवाड दिलो आनी अशें सगळी रात दोनूय फौजे मांडून मदें कसलीच लढाई जाली ना. मोइसेसान आपलो हात दर्याचेर पालताल्लो आनी सर्वेस्परान रातभर उदें तिगतावन एक कडक वाडोळ धाडून दर्या सुकयलो आनी उदकां दोशी जालीं. तेन्ना इस्रायेलाच्यो पुद्दुवो सुके जमनी वेळ्यान दर्यांतल्यान भितर सरल्यो आनी उदकांच्या दुर्गा जावन ती तांच्या दाव्यान आनी उजव्यान रावली. इजिप्तकार तांचे फाटीक लागले. फारोवाचे सगळे घोडे, ताचे रणगाडे आनी ताचे घोडेस्वार ताचे फाटल्यान दर्यान भितर सरले. फांत्या पारार उज्याच्या आनी कुपाच्या खांब्यार थावन सर्वेस्परान इजिप्तकारांच्या फौजे मांदार बारीक नदर मारली आनी तांचे फौजेची दुस्पट केली. तांच्या रणगाड्यांची चाकरां चलना जालीं. हे पडी फुडें तांच मारूंक कठीण जातालें. त्या पासत इजिप्तकारांनी म्हळें,
इस्रायलाच्या फुड्यांतल्यान आमी पळून वचुया. सर्वेस्पर इजिप्तकारां विरुद्ध तांचे वाटेन झुजतात. सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हळें, तूं साहार दर्यार पातलाय आनी इजिप्ताचेर आनी ताच्या रोंगगाड्यांचेर आनी ताच्या घोडेस्वारांचेर उदकां शेवटून पडून दी. मोइसेसान आपलो हात दर्याचेर उबारून पाटयलो आनी फांत्या फुटां दर्या आपल्या सदांच्या जाग्यार पावलो. पळून वेताले ते इजिप्तकार सारके उदकान रिगले आनी सर्वेस्परान तांकां दर्या मदेंच भोंगोवन उडयले. उदकां नव्यान येताय सावन इस्रायलाच्या फाटल्यान दर्यान भितर सरलेल्या फारोवाच्या रणगाड्यांक घोडेस्वारांक आनी आख्खे फौजेक बुडयली. एपरी वाटोवलो ना, एकलो पर्यान वाटोवलो ना. पूण इस्रायलाच्यो पुद्दवो पांय भिसोयनासतना दर्यांतल्यान पोलतोडी गेल्यो. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक दुर्गावरी उदकांत रावलीन उबी. त्या दिसा सर्वेस्परान इजिप्तकारांच्या हातांतलो इस्रायलाक वाटयलो आनी इस्रायलान दर्याचे देगेर इजिप्तकारांची मोडी पडयली. एपरी इस्रायलान इजिप्तकारांचेर आड सर्वेस्परान केल्लें व्हडलें कर्तूब देखलें आनी पोरजेन सर्वेस्पराचें भें दवरलें आनी ताच्या सेवका मोइसेसाचेर तांणी विस्वास ठेवलो. ते समोई मोइसेसान इस्रायलाच्या पुतादुवांनी हें गायोन गायलें. देवाचें उतर हे, हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन भरला. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन भरला. गोड्यांक आनी गोडेकारांक ताणें दर्यान शेवटिले. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन भरला. सर्वेस्पर एक सुसारी, ताचें नांव सर्वेस्पर. फारावाच्यो गाडयो आनी ताची फौज ताणें दर्यान शेवटिली. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन भरला. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी आदली विस्मितां आमच्याय काळार आमच्या दोळ्या मुखार सोडटात. तुज्या उजव्या हाताच्या बळान एके पोरचेक पिडापी दितोल्या फारोवाच्या हातांतली तुवें सोडयली. तेंचो जापाता नव्यान जल्माच्या उदकान सगळ्या पोरसांक सोडवून दिवन तूं करताय. तूं आखे पृथ्वीच्या सगळ्या मनशांक बावाडटान आब्रामाचीं भुरगीं जावंक आनी विंचलोले पोरचेची व्हडवीक सोडूंक फावो कर म्हूण आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांती ताच्या इश्टांक संवसारी, शांती ताच्या इश्टांक संवसारी, शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळये. तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती. देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र.
Jesu Christa eklots tu परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सोडपोतवेदारा बापा मोहिमेवन पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताचो प्रकाश हे पवित्र रात्रीचेर तूं फांकयताय. आमकां तुजी भुरगीं कोत्ताय. तो मोगाचो आत्मो तुवें आमकां दिलाय. तुज्या एका कुटुंबाच्या नव्या पुतांदुवांच्या काळजांनी रावून तो तांकां ओतम्या कुडी सोय पवित्र करूं अशें ती निर्मळ काळजान तुजी चाकरी करून पावूं या आमी मागतां आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवान पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, आमकां सगळ्यांक पवित्र स्नानाच्या समयार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यान म्हणजे ताच्या मरणान आमकां बुडयल्यान हें तुमी नकळोत. म्हणटोच पवित्र स्नाना वरवीं तुमच्या वांगडा आमकां फोंडान पुरलीं तांच्या वांगडा आमी मरून गेल्या कित्या पासत. जसो बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवन केलो तशें आमचेंय जिवीत सारकें नवें जावच्या. जेजू आनी आमी मरणान एक जाल्या जाल्यार पुनर्जीवनपणांतूय तो आनी आमी एक जातल्या. हे पातकी कुडीचो बसून करचे खातीर आनी पातकाच्या गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळचे खातीर आमचें आदलें पोरणें सोयम खुर्सार मारलां. हें आमी बरेंच समजून घेवंक जाय. कोण एकलो मनीस मरता तेन्ना तो पातकांतलो सुटलो, पूण जेजू बराबर आमी मेल्या जाल्यार ताचे बराबर आमी नव्यान जिवन जातल्या म्हूण आमी सोत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हणटोच तो आनीक कधीच मरचो ना म्हूण आमी जाणाव. मरणाक ताचेर आनीक कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेन्ना तो पातका खातीर एक पावटीन सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर. तो तुमचे विशीं अशें समजात की तुमी पातकाक मेल्यांत आनी जेजू क्रिस्ता सोवें देवा खातीरूच जियेतात. देवाचें उतर हें. सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय सोय. सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय सोय. सर्वेस पराग दिनवासात तो कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतांदुवांनी मुणचे ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय सोय. सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय सोय. सर्वेस पराच्या उजव्या हातान सोयत मेले, सर्वेस पराक उजव्या हातान. केल्ली वर्ती कर्तुवा हांव मरचो ना जियेतासतलो, साची कर्तुवा वर्णितलो. सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय सोय. सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय, सर्वेस पराग सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. मार्क परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सोनवार सोल्ल्या उपरांत वचून जेजू कुडीक परमळ लावचे खातीर मारिया मग्दलेन, जाकोबाची आवय मारिया आनी सालोमे आनी ते परमळाचे नग विकते घेवन हाडले आनी फांट्या पारार उठून सातोळ्याच्या पयल्या दिसा सुर्या उदेतानाच त्यो फोंडाशी पावल्यो.
त्यो एकामेकांक म्हणत आसल्यो फोणाशीं तोंडावेली फातोर कोण आमकां दुखलून दितलो, पूण नदर मार जाल्यार फातोर दुखोळ्ळलो तांणी देखली. ती तर बरीच व्हडली आसली. फोंडान भितर वचून दोवे आंगले न्हेसलोलो एक तरणाटो धाकटो उजव्यान बसलोलो तांणी देखलो आनी त्यो कंपल्यो. पूण ताणें म्हळें, भियेनाकात, खुर्सार खील लायला नासरेतकार जेजूक तुमी सोदतात, तो पुनर्जिवन जालो, तो हांगा ना. ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात, पूण वचून ताच्या शिसांक आनी पेद्रूक अशें सांगात, तो तुमचे आदीं गालिलियाक वेता आनी ताणें सांगलेले प्रमाणे तुमी ताका थंय तेंकतल्यात. त्यो फोणाशी सरशिल्ल्यो, भायर सरून देंवून धांवून गेल्यो आनी तांचेर भिरांत आनी कांपेरो सुटलेलो आनी तांणी कोणाकूच कांय सांगलें ना, कित्याक त्यो भियेल्ल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी आर्गां दिवंक फावो, कित्याक पयल्या वाचपान आमी पळयता देव जिवीत दिता मनशाक, रोचता मनशाक आनी संवसार दिता मनशाक. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता कशे परी आब्राहाम विस्वास आनी बावाट दवरता देवाचेर, आपल्या एकल्याच पुताचो बलिदान करून तयार आसा तो. तिसऱ्या वाचपान आमी पळयता देव आपले परजेक सोडवून दिता, इजिप्तांतल्या चोपक्यांतली सोडयता. रोमकारांक बरयलेले चितीन आमी पळयता जेजू पुनर्जिवन, जेजू पातकांतली सुटका दिता आमकां. आनी शुभ वर्तमानान आमी बरी खबर आयकता जेजूचें पुनर्जिवनपण. जेजू पुनर्जिवन जालो, सदपदवेदार जेजूचेर विस्वास दवरुया आनी ताका सदांच आर्गां दिवया, कित्याक ताणें आमकां सोडवून हाडल्या देखून जेजूक आर्गां दिवया. आमेन. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या पवित्र स्नानान उगडासाक ज्यो उदकाचो आमचे शिंवर पडलेलो त्या उदकाचेक आशिर्वाद घाल म्हूण सर्वेस्परा आमच्या देवा लागीं मागुया. आमकां तो नवीन करून आनी आमी घेतलेल्या पवित्र आत्म्यांक विस्वासी रावंक तोच आमकां कृपा दिवं. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, हे भोव पवित्र राती आमी तुजीं भुरगीं जागरण कोत्ता. ओजापांनी तुवें आमकां रचल्याय आनी अदीक व्हडा ओजापांनी तुवें आमकां सोडयल्याय. हाचो आमी हे जागरणेन दिनवाशी काळजान उगडास कोत्ता. तर कोणवाळेन आमकां पाव आनी ह्या उदकाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या कुडींची बरोवन आनी त्यो नितळ करूंक तुजे काकुतीचो उपाय कसो तुवें उदक रचलें. कित्याक म्हळ्यार उदका वरवीं तुजे पुरचेक तुवें गुलामपणांतली सोडयली आनी अरण्यांत तीच स्थान बागयली. उदका वरवीं तूं मनशाचे फडें नवो करार करचो आसलोय म्हूण प्रवाद्यांनी पुरगुटलें. शेकी जेजून जॉर्दान न्हंयेन पवित्र केल्ल्या उदका वरवीं पाड जाल्लें आमचें सैम पुनर्जल्माच्या नाणांत तुवें नवें केलें. देखून हें उदक आमी घेतिल्ल्या पवित्र स्नानाचो उगडास जावं दी आनी एक पास्क परबे समयार पवित्र स्नान घेतिल्ल्या आमच्या भाव भयणाच्या संतोशान आमकां वांटो मेळून दी. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं उदकाच्या सोरीनो सर्वेस्पराक माकाणात, सर्वेस्पराक माकाणात. वयर काडात ताचें नांव, सासणांक ताका परगोंडात, सर्वेस्पराक माकाणात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, पास्कांच्या गुटा वरवीं जेजू सांगाता नवे जिणेची चाल आमी दवरचे खातीर ताच्या सांगाता पवित्र स्नानान आमकां निकिपिलें. त्या पासत प्राचीत काळाची दोनवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानांगांच्या कामांक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो बासावण्यो आमी आतां नव्यान करुया. आमचो सबाब देखून ह्या सगळ्या काळजान उचारून सांगात,
सैतानांक तुमी पाठ करतात मू तुमचो जबाब वय हांव पाठ करतां आनी सगळ्या ताच्या कामांक पाठ करतात मू तुमचो जबाब वय हांव पाठ करतां आनी सगळ्या ताच्या बोलवण्यांक तुमी पाठ करतात मू तुमचो जबाब वय हांव पाठ करतां सोट पदवेदारा देवा बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सोत मानतात मू तुमचो जबाब वय हांव सोत मानतां जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत आंकवार मरियेंतान जल्मलो ताणें कोश मरोन सोंसले आनी ताका निकिपेलो तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवोवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सोमयांक तुमी सोत मानतात मू तुमचो जबाब वय हांव सोत मानतां बापा आनी पुता थावन उपसरला आमच्या जिवीत दिनाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सोत मानतात मू तुमचो जबाब वय हांव सोत मानतां कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकाचें मोगजणी कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात मू तुमचो जबाब वय हांव सोत मानतां तो आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो सोडून दिला आनी पातकाच्या भोगसणे आमकां दिला तो सोद पदवेदार देव आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचो बाप आमा समेस्तांक सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन देव मंदिरांतले उजवे कुशींतले उदक व्हांवताले हांवें तें देखलें जाणें उदक व्हांवून पावताले तांकां देवाचें तारण मेळताले कालसांतावन सगळीं गावून म्हणटाली सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पर आमचो गोवडी कांयच आमकां उणें ना देव गरज तें आनी बरें तें आमकां सदांच दिता ताच्या उदारपणाचेर पातयेवन आमच्यो गरजो ताचे मुखार घालुया तुमचो जबाब दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवळ्याची देख दोळ्या मुखार दवरून आपल्या खाल आशिल्ले पुर्जेचो एक हेण घडोवन हाडूंक देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपलेपणाक लागून पुर्जे घायाळ करूंक न्हय पूण बऱ्या सवलती उदेशी तिच्या घायाळ जाल्ल्या परिस्थितींक इलाज दिवंक देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमी एकाच हिंडाचे वांगडी म्हूण जाणो जावन एकामेकाची परिस्थिती आनी गरज वळखून वेगळो चार करिनासतना सगळ्यांक सोबत जावं देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर बरो गवळी फुडारकार घेता आयज दोन पाद्रींच्या आकारणेचो खातीर बेतोयलेलो आर्तार पायर पाळटना ह्या घरांतल्यान आमकां जेजू सारके बरे गवळी मेळूं म्हूण आनी ह्या वावराक मजत करूंक आमी उदारपणान फुडारकार घेवंक म्हूण देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमची खासगी मागणी करुया आतां भोव दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमकां तुज्या पुताच्या इंडाक मोही पासान राख आनी सांबाळ क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो बेटोयता प्रेतुमेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांक सोरोप भेटयता दाखवाले नीला मुनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी मोही पासान मानून घे पास्काच्या गुटा वांटो घेवं तुवें आमकां फावो केलाय तो तुजे दिव्या पदवेन हें बलिदान आमकां सासणाच्या जिविताचें ओकोत जायशें कोर या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोडपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सतकाली आनी सगताय आमी तुका दिन वाकणूंक फावो ओकाय दोनीचो आनी आमच्या फायद्याचो पुनदीक करून हे उत्तम राती तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबेच्यान आमी करची कित्याक जेसू जालो आमच्या पास्कांची बोली तोच तो दुलोब निरो पाद्री मेंद्रो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सग दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार Povit, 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 dolparanzo sorves por tu, sorgani sansar morla, tu chavoibovan, ut sorgi tu soy soy sorvespo racenavi yetata soy soy un sorgi tu soy असले दिन वाशी कालसान भोव दयाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण खालतेपणी मागता तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता तिका तूं राख आनी चलय आख्खे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच परी ती भेटयता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पासत ओसवल्ड आमच्या गवळी बापा पासत आनी दोन दुतांनी पोर करतलो तोच खरो बाबा सांबाळटेल्या आनी शिकयतेल्या पासत सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी चाकोरणी खातीर आमची मागणी आयक तुजे वेळी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर आमचो बाबार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय सासण्याच्या जिव्या आनी खरे देवा तुका वाखणूंगे बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटान आमी आयज आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपले कुडीन पुनर्जीवन जालो ती भोव पवित्रात समरमता आनी त्याच जेजू क्रिस्ताचे आनी आमच्या सोमिया आनी देवाचे सदांच सांकवार मारयेक भक्तीन बोंडिता तेच परी तिच्या पोतीक भाग्यवन जुसेक तशेंच भाग्यवन पेत्रू आनी पावलो आनी आंद्रे ह्या तुज्या दोन दुतांक आनी रोगसाक्षांक आनी सोमेस तुज्या भाग्यवंतांक आमी बोंडिता तांच्या पुण्य आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी बापा तुज्या मुनियारेची आनी सगळे कुटुंबाची देणी मानून घे उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं तुवें नवो सोल दिलाय आनी सोड पातकांचें भक्षणें फावो केलाय तांचे पासत ती आमी समर्पिता ह्या जिवितान तुजी सवस्काय आमकां दी सासणाचे खास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे सर्वेस्परा
या देण्याचे प्रसून जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे ती कोरी बरी आत्मिकान तुका मानतात असलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. कश्ट मरण सोंसच्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सोरबोदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेचपोरी जेवण जातोच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही मोच्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कोराराचे रोगोत पातकाचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते वारोतेले हे मोच्या उगडासा कोरात. Mavartaco good porgotuya Jesu melo Jesu জীবন সালা Jesu novian yetolo Jesu melo Jesu জীবন সালা Jesu novian yetolo. बापा आमी तुज्या मुनयारी आनी तुजी पोरसां तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गात चोडण्याचो भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मोहिमेवून देवा आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र आनी सोपून बळी हो जिविताचो उंडो आनी सोदमणीची काल हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दोयाळ दिसता तुज्या नितीवन साकरा आबेलाची देणी बावार्थ्याच्या बाबा अब्रामाचो योग आनी तुज्या याज्ञिकाचे मेल्किसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली तेच परी हेंय बलिदान तुका मानो सोदपोदवेदारा बापा तुजो दूत हें बलिदान स्वर्गात तुजे मुखार व्हरू म्हूण आमी खालतेपणी मागता अशें वेली वेली तुज्या पुताची भोव कवीत कूड आनी रगत सेरतेलें आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देणी आनी बोर सर्वेस्परा आमच्या मेलेल्यांची काकूत कोर भावार्थाचे मोर आसून ते आमचे आदीं गेल्यान आनी विसोवांत आसात तांकां आनी क्रिस्तांताय मेलेल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सूख आनी शांती मेळूं आनी आमा पातक्यांक तुजे ओगणीत काकुचीचेर विस्वास दवरतल्या कितें भाव तें पळोवं नाका पूण आमची पातकां बोगोस आनी सोविस्तेर मातियास ह्या तुज्या दोन दुतांच्या आनी रोगसाक्षांच्या आनी सोमेस तुज्या भक्तांच्या सोम्यान आमकां एकठांय कोर क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सोर बऱ्यो वस्तू रोचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवित्र कोत्ताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलोले प्रार्थोन दीर्घेवून गावया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गार जाता तुझी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरासास आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनीन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोडवेस परस सोड वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय दी सर्गीच्या सुखाक सोड वंडाराच्या येण्यांक बोरवाशान ओत्रेकतां तोरदार काकोतीन सोरपाकांतली आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक तुजी सासनाच्या सासनांक तुजी सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सोरंगाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सातिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे चडशिलो पयस जावं केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावूंक ये तुंच काळजांत आयलोय म्हूण शांतीन हांव भरलां कांयच बरें ना म्हाका तुजे बोगोर ए देवा राखण कोर आमकां आसरो दी तुंच जावन आसाय देवा म्हजो दोनी तुंच काळजांत आयलोय म्हूण शांतीन हांव भरलां कांयच बरें ना म्हाका तुजे बोगोर प्रार्थुया सोडपदवेदारा आमच्या प्रितीच्या बापा पास्कांच्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां दादोशी केलें आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां भर आनी हे पोरी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां कोर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी
सत्पदवेदारा आनी काकुत्क्यारा देवा तुजो मोग सगले रोसनिंगान सगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां उठमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सटपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे पुनर्जीवन जेसू तुमकां शांती दिता ती घेवन वचून येयात सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय देवाचे व्हड उपकार देवाचे व्हड उपकार देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय मगल भाव भयणीनो खुशाल बरी पासकांची परब हांव तुमकां आवडयता देवान आमकां बरी सांज आनी बरी हात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतूं आमेन.